समोर पेटोवन तुका बलिदान जमल्याव एका मौनान तुका लानेल्याव तुका बुकेल्याव पोस्तुच्या रक्ता मासान बहु सुंदर सोमिया तुझे मंदिर या सुंदर मंदिरात आयल्याव मागोंक तुझे समोर. आयच्या मिसाचे इरादे हे परी आसात. सांत आंतोनी मुखांतर देवान फावो केल्ल्या हर एका उपकाराक अर्गां मीस दितात. सिप्रियन मर्विन मेंडोन्सा देरेबैल, सचिन आनी मरीना होसनगर, अर्पिता आनी रॉनी बेंगलोर, स्टेल्ला डिसोजा होसनगर, मिल्लर डिसोजा कुंदापूर, जोसेफ पायस आनी कुटुंब त्रासी, लॅन्सी सिक्वेरा बिजय, सिल्विया सिल्वेस्टर मिरांदा बिजय, आयरीन डिसोजा बिजय, तशेंच देवादीन रुडॉल्फ डिसोजा हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता आयरीन डिसोजा बिजय. ह्या सकट भावा भयणी सोबे आमच्या इराद्यां पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया आमकांय देवान फावो केल्ल्या व्हड उपकारां खातीर हें दिनवासनाचें बलिदान ताका भेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, देवान आमकां ताचे खातीर रचल्यांत आनी ताणें दिवंक वेच्या संतोशा खातीर रचल्यांत. त्या देखून आयचे देवस्तुतेंत जेजू आमकां हर एकल्यांक आपोवणें दिता. हो संतोश आमी विंसूंक आनी तें देवाचें राज आमी विंसूंक. जायते फावटी आमच्या सोम्यांचो हो थाळो आमी इन्कार केल्लो आसा, तिरस्कार केल्लो आसा. देवाचें राज विंसच्या बदलाक आमी सैतानाचें राज, देवसाराचें राज आमी विंसलेलें आसा. देवा सांगाता निरंतरी मेळच्या त्या देवाच्या राजाची विंसोण करच्या बदलाक दूख मेळच्या त्या कोडाची आमी विंसोण केल्ली आसा. तर हे विंसोवणे खातीर देवाच्या आपोवण्यांक विरोध जावन आमी कोड विंसलेल्या खातीर देवा लागचें बोगसाणें आमी मागया. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार देव ताची कृपा आमकां दिवं दी. देवान आमकां विंसूंक सांगलेलें तें सर्गींचें राज विंसचे खातीर आमकां तो जणवाय दिवं दी, बळ दिवं दी आनी गरज आसचे कृपेन आमचें जिवीत तो नेटोवं दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना आमी मागया. हे पवित्र रितींत मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, फावो ते परी आमी वांटो घेवच्याक आमची पातकां ओळखून घेवया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून आनी तोंडांत उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यांत.
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच आंवकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. सुमियांक काकुळट कर, सुमियांक काकुळट कर, क्रिस्ताक काकुळट कर, क्रिस्ताक काकुळट कर, सुमियांक काकुळट कर, सुमियांक काकुळट कर. महिमा देवा उंचर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवा पासून आमी तुका वाकणता. सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुमिया देवाक देवाचे शेळये तूं संसाराचे पाप काडताय. आमची काकुळट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती. देवा बापाचे महिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन, आमेन. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या बापा तुझे अगणित पदवे भोग कर्ण पातक्यांची दया करून आनी तांकां बक्षण दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कणवळेन वागय आनी तुज्या बसवण्यांक सगळ्या काळजान अत्रेकून सर्गेचें सुख आमी जोडिशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवर चलयता ससनांच्या ससना. गणन पुस्तकांतले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्पोर एका कुपांत सकला देवलो. तो मोयजे कडेन उलयलो. ताणें मोयजेचेर आसतलो इल्लो आत्मो घेवन तो 70 मालगाडयांचेर घालो. आत्मो तांचेर येना फुडें तांणी प्रवाद केलो. दोग मनीस शिबिरांत रावल्ले. एकल्याचें नांव एदाद आनी एकल्याचें नांव मेदाद. आत्मो तांचेरी आयलो. ते शिबिरांतले भायर वसूंक नातले तरी तांची नांवां हेरांच्या नांवां सांगाता दाखल जाल्लीं. तांणी तरी तांची
शिबिरांत प्रवास करूंक सुरू केले. एक तरणाटो मोयजेक ही खबर दिवंक धांवलो. ताणें म्हणलें, येदाद आनी मेदाद शिबिरांत प्रवास करतात. आपले तरणाटे प्रायेतावन मोयजेची सेवा करून आसतल्या नूनाच्या पुतान जोशवान ताका सांगलें, मोयजे म्हज्या धनया तांकां आडय. मोयजेन ताका जाप दिली, म्हजे पासत तूं मोसरी जालाय. सर्वेस्पराचो सगळो लोक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आनी सर्वेस्परान तांकां सकटांक आपलो आत्मो दिल्लो जाल्यार बरें जातें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. सर्वेस्पोराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. पोराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची शिकोण भोव बरी, जिवाची ती घटाय. सर्वेस्पराची नियमा मोतीक उजवाड, नेणट्यांची ती जाणवाय. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराची बेबिरांत भोव पवित्र, सदांच बाळता ती. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वास पात्र, ते सगळे नितीचे. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. तांतू मेळटा तुज्या सेवकाक खरी जाणवाय. तांकां पाळो दिवन व्हडी नाम तो जोडता. आपल्या सगळ्या सुखींची कोणाक वळख आसा. देखून नेणारपणी केल्ल्यो सुखी म्हाका बोगोस. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. गर्वान पातकांक पडूंक तुज्या सेवकाक तूं दिनाका. तसल्या पातकांनी म्हजेर अधिकार चलोवंक सोडिनाका. तेदवा हांव निर्दोशी जातलो आनी महापातकांतलो मेकलो रावतलो. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नितीच्यो काळजाचो ಸಂತೋಷ. ಸಂತ ಯಾಕೋಬನು ಬರೆದ ಪತ್ರದಿಂದ ವಾಚನ. ಐಶ್ವರ್ಯವಂತರೇ ಕೇಳಿ, ನಿಮಗೆ ಬರಲಿರುವ ಮಹಾ ಕಷ್ಟಗಳಿಗಾಗಿ ಕಣ್ಣೀರಿಡಿ, ಗೋಳಾಡಿರಿ. ನಿಮ್ಮ ಐಶ್ವರ್ಯ ನಾಶವಾಗಿದೆ. ನಿಮ್ಮ ಬೆಲೆ ಬಾಳುವ ಬಟ್ಟೆಗಳಿಗೆ ನುಸಿ ಹತ್ತಿದೆ. ನಿಮ್ಮ ಬೆಳ್ಳಿ ಬಂಗಾರಕ್ಕೆ ತುಕ್ಕು ಹಿಡಿದಿದೆ. ಆ ತುಕ್ಕೆ ನಿಮಗೆ ವಿರುದ್ಧ ಸಾಕ್ಷಿಯಾಗಿ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಬೆಂಕಿಯಂತೆ ದಹಿಸಿ ಬಿಡುತ್ತದೆ. ಅಂತ್ಯಕಾಲಕ್ಕಾಗಿ ನೀವು ಬೆಂಕಿಯನ್ನೇ ಶೇಖರಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ. ನಿಮ್ಮ ಹೊಲಗಳಲ್ಲಿ ದುಡಿದ ಆಳುಗಳ ಕೂಲಿಯನ್ನು ಮೋಸದಿಂದ ಹಿಡಿದಿಟ್ಟುಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ. ನೀವು ಕೊಡದ ಕೂಲಿಯೇ ನಿಮಗೆ ವಿರುದ್ಧವಾಗಿ ಕೂಗಿಕೊಳ್ಳುತ್ತದೆ. ಕೂಲಿ ಆಳುಗಳ ಗೋಳಾಟ ಸ್ವರ್ಗ ಸೇನಾಧೀಶ್ವರನಾದ ಪ್ರಭುವಿನ ಕಿವಿಗೂ ಬಿದ್ದಿದೆ. ಲೋಕದಲ್ಲಿ ನೀವು ಸುಖಭೋಗಿಗಳಾಗಿ ವಿಲಾಸ ಜೀವನ ನಡೆಸಿದ್ದೀರಿ. ವಧೆಯ ದಿನಕ್ಕಾಗಿ ಪಶುಗಳಂತೆ ನಿಮ್ಮನ್ನೇ ಕೊಬ್ಬಿಸಿಕೊಂಡಿದ್ದೀರಿ. ನಿಮ್ಮನ್ನು ವಿರೋಧಿಸಿದ ಸಜ್ಜನನನ್ನು ಖಂಡಿಸಿ ಕೊಲೆ ಮಾಡಿಸಿದ್ದೀರಿ. ದೇವರ ವಾಕ್ಯವಿದು. ದೇವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆ ಸಲ್ಲಲಿ.
Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. उतर तुझे सौम्या दिवो मुझा मेटा प्रकस फांकोंते मुझा दिसपोर्त्या जीवना Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस पर तुमचे सोवे आसू मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता त्यावेळी जुआवन जेजू लागी म्हळें मिस्त्री तुझे नावी देंवसार सोडयतल्या एकल्याक आमी देखलो आणि तो आमच्या पंगडाचो न्हय देखून ताका आमी तशें करूंक आडवारलें जेजून ताका जाप दिली ताका आडवार नाकांत म्हज्या नांवान असर्यां करन दुसरेच घडये म्हजे विशांत प्रचार करूंक तसलो कोणूच ना कित्याक जो कोण आमकां विरोध न्हय तो आमचे पक्षेचो तुमी क्रिस्ताचे फाटला उद्धार म्हळे खातीर कोणी तुमकां एक कोप उदक पियोंक दीत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता ताचें इनाम ताका केदेंच चुकचें ना जो कोण म्हाका सतमंतल्या ह्या ल्हाना पैकी एकल्याक पातकाक कारण जाता ताच्या गोमट्याक एक दांत्या फातर बांदून ताका दर्यांत उडोवचें बरें तुजो हात तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय दोन हात आसून यमकोडाच्या फालवानांत असल्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास एक हात आसून तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें आनी तुजो पांय तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कातरन उडय दोन पांय आसून यमकोडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास तोंटो जावन तुवें जिवितांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें आनी तुजो दोळो तुका पातकाक कारण जाता जाल्यार तो कोंकून काड दोन दोळे आसून यमकोडाच्या उज्यांत तुका उडोवचें प्रास एकच दोळो आसून तुवें देवाच्या राजांत भितर सरचें तुका कितल्याकी बरें थंय कवपी किडो केदींच मोराना आनी जळतो उजो केदींच पालवाना देवाचें उतर हें क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो हांगासर वडां आसात तुमकां ल्हान आसतना कोडा विशांत सांगून बेस्तायिल्लें आसा गे कोडाच्या उज्या विशांत सांगून बेस्तायिल्लें आसा गे अळे तशें करिनाका अशें करिनाका तुका सैतान कोडाक व्हरतात आनी थंय उज्यांत तुका घालतात
हे रितीन सांगलें आसा गे म्हाका सांगलें आसा म्हज्या मायन केदाळाय सांगचें आसा तेर्स करिनातल्यार या आनी कितेंय चुकी केल्ल्या वेळार अळे सैतान तुका यमकोडाक व्हरता म्हणून आमी प्रायेंत वाडोवन येता आसतना ही यमकोडा विशांतली भिरांत इल्लीशी उणी जाता कोण ना आमी दिसपडतें उलयता आसतना जायत्या जाणांनी सांगचें आमी आयकता हांव कालें सैबा यमकोडीना सर्गेना सगळ्यांचें हांगास हांगास सर्ग आनी हांगास यमकोंड अशें म्हणलें आयकलां गे आनी हाका लागून यमकोडा विशांतली भिरांत आमचे तावन पयस गेल्ली आसा आनी यमकोंड एक गंभीरयेचो विशय म्हणून आमी घेतलो ना आनी ह्या दिसांनी यमकोडा विशांत चड आमी उलयना तो तितलो प्रमुख आनी गरजेचो विशय न्हय म्हणून आमी जायते फावटी चिंता मुखार भावांनो आनी भयणींनो आमी नवो सल्लो वाचलो जाल्यार नव्या सल्ल्यांत आजची सगळीं पुस्तकां सांगता गेल्यार थंयसर सुवार्थेंतच जेजू तोवळ तोवळ म्हळ्यार बरी यमकोंडा विशांत उलयता सान पावल पेद्रू जुआंव हांच्या सक्तां प्रास सडस जेजू यमकोंड आसच्या विशांत उलयता यमकोंड आसच्या विशांत मात्र न्हय बदलाक निरंतरी यमकोंड आसच्या विशांत तो उलयता ससनांच्या यमकोडा विशांत तो उलयता कशें ससनांचें राज आसा म्हळें सत जेजून शिकयलेलें तें आमकां कळिता सांगी तशेंच ससनांचो उजो आसा ससनांचें यमकोंड आसा म्हणून जेजून शिकयलेलें आसा आनी त्या देखून मोकळ बाबांनो आनी भयणींनो वो विशय जेजूच्या प्रसंग दिवच्या मिसावांचो एक प्रमुख विशय ताचे शिकवणेचो प्रमुख विशय जेजू यमकोंड गंभीरायेन खाण घेता म्हळ्याक धाकलो हो आनी त्या देखून यमकोंडाचो विशय आमकांय गंभीरायेचो जायचोय तो आमी सोन सोडचो न्हय यमकोंडाचो ना अशें आमी उलोवचें न्हय आनी तशें आमी जियोवचें न्हय त्या देखून मोकळ बाबांनो आनी भयणींनो आयचें देवाचें उतर ह्या यमकोडा विशांत चिंताप आठोवंक आमकां आपोवणें दिता ह्या यमकोडा विशांतली शिकवणूक कशी आरंभ जाता सुवार्थेंत आमी पळयता जेजू 12 जाणांक ताच्या मिसावां खातीर विंचून काडटा मुखेली कशें तांकां तो नेमता आनी आमी पळयता हे 12 जण कितें पळयतात की म्हळ्यार तांच्या 12 जाणांच्या पंगडांत नातलोलो एकलो व्यक्ती प्रभात करचें देवसारांक धांवडावचें जें कितें शिसांनी करचें आसलें काम तें तांणी करचें ते पळयतात आनी जेजू लागीं ते म्हणटात अरे एकल्याक आमच्या पंगडांत न्हय आसलेल्या एकल्याक देवसार धांवडावचें आमी पळयलें आनी ताका आमी आडायलें आनी जेजूची प्रतिक्रिया भोव बरी तो म्हणटा ताका आडायनाकांत म्हजे सांगाता आसून म्हज्या नांवान बरें करता तो उपरांत अपप्रचार कोणी करिना
कित्याक म्हळ्यार तो हे सगळें करता आत्म्याच्या बळान, म्हज्या नांवान, पवित्र आत्म्याच्या बळान, आनी त्या देखून ताका आडायनाकांत. वय तो म्हजे पक्षेन आसा, म्हणजे पक्षेन तो वावुरता. देवाच्या प्रेरणान, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तो वावुरता. आनी उपरांत आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, तो आनी एक विशय त्या शिसा मुखार दवरता. तो म्हणटा, तुम्ही म्हजे पाटलावदार देखून कोणी एकलो तुमकां एक कोप उदक दीत जाल्यार ताचो प्रतिफळ तुमकां सुखाचो ना. आनी हांगासर जेजू कितें सांगता गे म्हळ्यार, आनी एकल्यान करचें बरेंपणी तें पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान. जेजूचे शिस जावन आसा जेजूचे दूत, आनी जो कोण ह्या दुतांक, ह्या शिसांक उक्तो आसा, तांचे आयकता मात्र न्ही, तांच्या गरजां पावता, तांकां सत्कार दिता. तो हो सत्कार पवित्र आत्म्याच्या नांवान दिता, पवित्र आत्म्याच्या बळान दिता. आनी त्या देखून तांचें इनाम तांकां फावो जातलें. त्या देखून ह्या दोनी संगतींनी जेजू कितें सांगता गे म्हळ्यार, पवित्र आत्म्याच्या बळान कोण प्रभात करता, देवसार दावंडयता, बरेंपण करता, शिसांच्या गरजांक पावता, बरें करचें मुखासून व्हरता, तांकां हर एकल्यांक तें इनाम देव फावो करतलो. मुखार भावांनो आनी भयणींनो, ही शिकोवन दिल्या उपरांत जेजू ते शिकोवन मुखारसून व्हरता आनी म्हणटा, म्हज्या पाटलावदारा पैकी, ह्या म्हज्या ल्हाना पैकी कोणी एकलो पातकाक वेता जाल्यार ताच्या पातकाक कारण जाल्ल्याच्या गोमट्याक एक धांत्या फातर बांदूंक जाय आनी ताका उदकांत उडोवंक जाय. हांगासर आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, दोन गजाल्यो. पयली गजाल, कोण त्या शिसांक, हांगासर शिसांक ल्हाना म्हणून जेजू आपयता. ग्रीकांत मायक्रोस म्हळ्यार ल्हान, अस्कत, खलते. ताच्या पाटलावदारांक हर एकल्यांक तो ल्हाना म्हणून आपयता. आमी हर एकलो केवळ ल्हान भुरगीं म्हणून आमी लेखचे न्हय, समजोवचे न्हय. देवाचेर पातयेतलो हर एकलो, आनी देवाचेर पातयेतल्या हर एकल्या कोण पथका कारण जाता ताका दर्यांत उडयचे, आनी जो कोण तांकां कुमो करता तांकां सर्गींचें राज तें इनाम फावो जाता. आनी मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, ह्या शिसांक, जेजूच्या शिसांक कोण पथका कारण जाता, तो जेजू म्हणटा, तो यमकोडाच्या पालवानांत असल्या उज्याक वेतलो. थंयसर पालवानांत असलो उजो, सासणाक आसचो तसलो उजो आसतलो, आनी मोरानांत तसल्यो किडयो थंयसर आसतल्यो. हांगासर आमी पळयता मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, जेजू पथकाक कारण जाल्ल्यांक हें एक रूप दिवन, हें एक चित्रण दिवन हेरांक स्कांदल दिवचें पाताक, हेरांक देवातावन पयस वरचें पाताक कितलें भिरांक कुळगी म्हणून तो आमकां दाखयता. आमी पवित्र पुस्तकाच्या तज्ञांनी केल्लो संशोध आमी वाचलो जाल्यार थंयसर असली एक संगत आमकां तांच्या संशोधनांत झळकाता. ती कितें गे म्हळ्यार, जेजू थंयसर पथका कारण जावच्या व्यक्तीक बांदूंक जाय आसलेल्या फातरा विशांत उलयता आसतना तो फातर कोण सोय म्हणून सांगना,
बदलाक दांत्या फातोर म्हणून तो सांगता. दांत्या फातोर तो कसो आसा म्हणून तुम्ही पळयलांगे आमी ल्हान आसतना पळयलां. 2 फातोर आसात. एक फातोर ताच्या वयल्यान घालचो आनी हातांत तुका कित्याचो सगळो पिठो जाय तें तुमी थंयसर घालचें. जावं पुरो तांदूळ, जावं पुरो गंव, जावं पुरो मिरसांग या जावं पुरो कितेंय उडीद आनी तें गुवणावचें. आनी गुवणावता आसतना कितें जाता आमकां ताच्या मदल्यांतल्यान पीठ भायर येता. तो फातोर. आनी हांगासर जेजू खंयच्या फातरा विशांत उलयता गे म्हळ्यार केवळ धाकट्या दांत्या फातरा विशांत न्हय, बदलाक ताका गाडाव दांतो फातोर म्हणून सांगतात. म्हळ्यार तुका चड पीठ जाय जाल्यार कितें पयलें करतले गे म्हळ्यार त्या दांत्या फातराक, व्हडल्या फातराक जो फातोर आमच्या हातांत गुवणावंक जायना तसल्या फातराक एका डॉंकीक, एका गाडवाक बांदतले आनी त्या गाडवाक भोवारी धांवडयतले. ते व्हड फातोर. आनी तज्ञा प्रकार तो फातोर थोड्या पटी 1000 पाउंड्स वरेक आसतलो खंय. 1000 पाउंड्स म्हळ्यार 454 किलो एक दांत्या फातोर. तितलो जडाय असो फातोर. आनी निजायकी तो फातोर कोणाच्या गळ्याक बांदून दर्यांत घालतीत जाल्यार तक्षणच ताचो मांडो ताच्या कुडींतावन विंगड जाता, बेसां जाता, कट्ट जाता. तसलो फातोर. आनी हांगासर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू असले एक रूप दिवन पेल्याक स्कांदल दिवच्या पातकाची गंभीराय, पेल्याक पातकाक वरच्या पातकाची गंभीराय कितली गी म्हणून दाखयता. वय हाका इंग्लिशांत हायपरबोली म्हणटात, एक्झॅजरेशन. एक खंयचोय विशय भोव व्हड करून सांगचो. कित्याक म्हळ्यार आमचे गुमान थंयसर वचचे खातीर, आमकां ती संगत आमच्या मोतींत उरचे खातीर ही एक कला जेजू शिकयता आसतना वापरता. हांगासर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, वय हेरांक पातकाक वरचें तितलें गंभीरायेचें म्हळी शिकोवन आमकां हांगासर दिता. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू कित्या खातीर ही गंभीराय वापरता हें पाताक तितलें कठिनायेचें म्हणून तो सांगता. हें पाताक तितलें गंभीरायेन आमी काणगे जाय म्हणून कित्याक तो सांगता. कारण एकच मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू आमचो जन एकल्याचो मोग करता. आमी ताचे तावन ससनांक विंगड जावंक नजो म्हणून ताची आशा. आमी त्या ससनाच्या उज्यांत वचोंक नजो म्हणून ताची आशा. ज्या कित्या संतोषाक, ज्या खंयच्या जिविताक ताणें आमकां रचल्यांत, ताणें आमकां विंचल्यांत, तें जिवीत ताच्या सांगाता आमी जिये जाय म्हणली ताची आशा. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू हेमकोडाचो विशय गंभीरायेन काण घेता. कित्याक म्हळ्यार सर्गींचे राज तो गंभीरायेन काण घेता. आनी आमी म्हणयेत ज्या कोणे सर्गींच्या राजांत रिक्सो विशय गंभीरायेन काण गेला, तो बिलकुल जावन, तो खंडीत जावन हेमकोडाचो विशय गंभीरायेन तो काण घेता. आनी त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जेजू आमचो मोग करता. देखून आमी ताचे तावन विंगड सराना जावचे खातीर तो हेमकोडा विशांत इतलें कठिनायेन आनी इतलें गंभीरायेन उलयता. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, हेमकोडा विशांत पवित्र सभा कितें म्हणटा. आमी पवित्र सभेचें चिंतात आमी काणगोवचें जाल्यार तुमी आयकलां कॅथोलीक पवित्र सभेची दुतोर्न म्हणलो बूक आसा, कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च म्हणून. आनी हातूं तुमी 1933 तावन 1937 पॅराग्राफ तुमी वाचले जाल्यार थंयसर पवित्र सभा
या यम कोडाच्या शिकवण विशांत स्पष्ट रितीन सांगता आणि पवित्र सभाय यम कोंड आसा म्हणून शिकयता. यम कोंड आसा म्हणून मात्र नाही, यम कोंड ससनांचे यम कोड आसा म्हणून थंयसर पवित्र सभा आमकां शिकयता. तांतले एक पॅराग्राफ 1936 पॅराग्राफ हांवें काडलें जाल्यार थंयसर पवित्र सभेचे शिकवण यम कोंडा विशांतली अशी आसा. थंयसर पवित्र सभेचे दुतोर म्हणटा, जेजू तवळ यम कोडा विशांत उलयता, गेहन्ना विशांत तो उलयता. आनी यम कोंड अखेरी वरेग आसा, ससनांक आसा म्हणून जेजू सांगता. ससनाच्या उज्या विशांत सांगून हें सत तो आमच्या समोर दवरता. आनी कोणाक हें यम कोंड मेळटा गे म्हळ्यार कोण अखेर वरेग परिवर्तन करूंक, परिवर्तन जावंक ऐकना, कोण महापतकांतच उरता तसल्याक हें यम कोंड फावो जाता. वय मगळ भावांनो आनी भयणीनो, इगर्ज मातेचें शिकवण सर्ग आनी यम कोंड आसचे विशीं दृढ करता. वय पवित्र पुस्तक या पवित्र सभेचे दुतोन आमकां म्हणटा, मरण पावल्यांस जी कोण महापतकांत आसात तांचे आत्मे यम कोंडांत देंवतात. थंयसर ते यम कोंडाची शिक्षा ससनाचो उजो ती अनुभव करतात. यम कोंडाचे अति प्रमुख शिक्षा म्हळ्यार देवातावन ससनाचो वेगळाचार. ज्या देवातावन मात्र आमकां जिवीत मेळटा, ज्या देवातावन मात्र आमकां संतोष मेळटा, त्या देवातावन वेगळाचार ही जावन आसा यम कोडाची कठीण दूख. वय मगाळ बाबान आनी भयणीनो, देवान आमकां रचलां त्या संतोषा खातीर, देवान आमकां आपयलां त्या संतोषा खातीर, आनी आमची आशाय तीच त्या संतोषांत वांटेली जावचें. आनी यम कोणान वेचें म्हळ्यार त्या संतोषांतावन ससनांक आमी पयस रावचें, आनी ती जावन आसा कठीण दूख यम कोडा विशांतली. त्या देखून यम कोडाच्या विशांत जेजून आमी पवित्र सभेन दिवच्या शिकवण्यांतावन आमी विंसून जोडयेत जाल्लेल्यो 4 गजाली आसात. पयल्यान पयले मगाळ बाबान आनी भयणीनो, जेजू तवळ यम कोडा विशांत उलयता. त्या देखून मगाळ बाबान आनी भयणीनो, यम कोडाचो विशय गरजेचो विशय, गंभीरायेन काणगेचे जाल्लो विशय. दुसरें मगाळ बाबान आनी भयणीनो, यम कोडाच्या खरेपणा विशांत मात्र न्हय. यम कोड काली नितळाये खातीर आसचो मात्र जागो, ताचे उपरांत त्या यम कोडातावन आमी सर्गाक वेता तसलें चिंतापी सूख. बदलाक यम कोड आमकां ससनाच्या ससनांक मेळटा. ससनाच्या ससनांक यम कोणांत आसचो संभव आमकां येता. त्या देखून ससनांचें जिवीत कशें गे तशेंच ससनांचें यम कोणाचें सत तितलेंच प्रमुख आनी तितलेंच सत. तिसरी संगत कितें गे म्हळ्यार यम कोडाक वेचें कारण कितें गे म्हळ्यार अनरिपेंटंट मॉर्टल सीन. आमच्या महापथाक आमी पश्चाताप नासतना जियोवचें. महापथाक केलां जाल्यार त्या पथकांतच उरचें, अखेर वरेग पश्चाताप फावना जावचें. आनी जर असलें चिंताप आमचें आसा तवळ आमकां यम कोड मेळटा. आनी अखेरीक मोगळ भवन आनी भयणीनो, यम कोडाची कठीण दूख म्हळ्यार देवातावन निरंतरी आमी पयस आसचें. देवा मदलो आनी आमचे मदलो तो वेगळाचार, आनी ह्या वेगळाचाराक लागून तें जिवीत देवान दिवचो तो संतोष आमी होगडावचो. पळय मगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, देवान आमकां ताच्या खातीर रचलां, ताच्या सांगाता ससनाक आसचे खातीर रचलां. जर आमी देवाच्या राजा बदलाक यम कोंड विस्तांव, ताचे तावन ससनांक वेगळी जावची दूख आमी भोगूंक पावता. त्या देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, देवान आमकां
जणवाय दिल्या. देवान आमकां विंसोन करची शाती दिल्या. देव आज आमकां आपयता. वय कोणाचो विरोध शब्द आसा सर्गराज, तें सर्गराज विंसूंक तो आमकां आपयता. तो म्हणटा दोनी दोळे आसून एक दोळो घेवन त्या सर्गींच्या राजाक वेचें बरें. जर तुजो एक दोळो तुका पथका कारण जाता जाल्यार तो दोळो कुंकून काड. जर एक पांय तुका पथका कारण जाता जाल्यार तो पांय कातून घाल. जर तुझे हात तुका पथका कारण जाता जाल्यार एक हात तो कान सोड. असो अर्थ कितें म्हळ्यार तें पाताक आडोवंक, तें यमकोंड आडोवंक तुवें कितें सगळें करूंक जाय, तें सगळें तुवें करीत जाय. सर्गेचे राज जोडोवंक कितें सगळ्यो अडखळ्यो तुजे समोर आसात, त्यो सगळ्यो अडखळ्यो तुवें काडूंक जाय. आनी अशें मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, त्या सर्गेच्या राजाक आमी रिगोवंक जाय. थंयसर त्या देवा सांगाता ससनाच्या ससनाक आमी जियोंक जाय. तो ससनाचो संतोष आमी भोगूंक जाय. इस देवाची मांडावळ, देवाची खुशी म्हजे आनी तुजे थंय. आनी त्या देखूनच देवान जेजू ताच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो. जेजू त्या कुर्सा सरशी गेलो आमकां ह्या यमकोडाच्या उज्यांतावन राखच्याक आनी आमकां त्या सर्गीच्या राजान देवान तुमच्या संतोषांत आमकां वांटेली करच्याक. तर मगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ही देवाची आशा आमच्या जिणेंत जारी जावचे खातीर आमी मागया. आनी जें कितें करूंक आमकां देव आपयता तें सगळें करूंक आमी फुडें सरया. ह्या पासून देव ताचो आधार, ताची कृपा आमकां जण एकल्या फावो करून दी म्हणून ह्या मिसाचें बलिदान मुखासून व्हरता आसतना एका काळजान आनी एका मनान आमी मागया. आमेन. समेस्तां आमी उबी रावया. भावार्थाची उसारणी करया. सतमंतान देवाक, सर पदवेदारा बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबावलो, अवकवार मरयेंतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका कुर्सार झडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परतून जिवन जालो, सर्गाक चडलो, सौर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिवे आनी मेल्ल्यांचे मनसुबी करूंक येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्यांक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पथकांचें भोगसाणें, कुडींचें जिवंतपण, ससनांचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, देव आमचो संतोष आशेता, आमचें बरेंपण आशेता, ताचे सवें सदांच आमी जिये जाय म्हणून तो आशेता. आनी ह्या पासत ताचो आधार, ताच्या पवित्र आत्म्याचो आधार तो निरंतरी आमकां दिता. हो आधार मागून आमची प्रार्थना आतां ताचे समोर दवरया. बापा, पवित्र सभेच्या म्हणयाऱ्यांनी तांच्या उदारपणाच्या जिविता मारिफात तुजी वळख हरेकल्याक मेळाशे वावरूंक तुजो आदार लाभय म्हण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. सर्व राजकीय आनी अधिकाऱ्यांनी तांकां दिल्लो हुद्दो आनी जबाबदारी आपल्याच धर्माच्या, जातकातीच्या आनी पार्टीच्या लोकांक मात मेळूंक वावरिनाशे बगर हरेका गरजेवंत लोकांक मेळच्याक बेसाडीशे तांकां बरें मन दी म्हण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या फिरगजेंत आनी वाड्यान बरें करच्या हरेका संद्याक आमी प्रोत्साह दिवंक आमी आमचे तांकी पुर्ती उदार काळजाची जावंक कृपा दी म्हण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमकां तुवेंच दिल्ली देणी बरेपण आनी सवस्तकाय आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान पेल्याच्या समाजेच्या आनी पवित्र सभेच्या बरेपणा पासत गळसूंक आनी वांटून घेवंक आमकां बरें मन दी म्हण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. हे वेदी भोंवती एकठांय जाल्या आमी कसल्याच मसराच्या आनी स्वार्थाच्या ओडण्यांक बळी जायनासता हेरांक प्रोत्साह दिवची आनी हेमेदीन बरची जिणी जियोंक आदार दी म्हण मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमच्या जण एकल्याच्या गरजां पासत मौनपणी आमी मागया. ह्या पुणशताक
आयिल्ले यात्रीक आसात सांत आंतोनीचे भक्तीक आसात तांची मागणी तांची इरादे ती हाडून आयल्यान ह्या पुणशताक जायतीं जाणां भेट करतात तांची मागणी सांत आंतोनीच्या पांयां तळी दवरतात आमचे लागीं जायत्या जाणांनी तांच्या गरजां खातीर मागोवंक सांगलें आसा ही सगळी मागणी बापाक आमी समर्पण दिवया जें कितें बापाच्या मोगाचेर पातयेनी दवरून तांणी मागलां तें सगळें तांकां सांत आंतोनीचे मजतेन बेगीनच फावो जावं दी म्हणून आमी प्रार्थना करया सर्गींच्या बोमोगाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी तुजे समोर दवरलेली जण एकल्याची मागणी देन ऐकून घे तुज्या आदाराचो संतोष आमकां निरंतर हितून दी हो संतोष ह्या जिवितांत आमी अनुभव कन सर्गींच्या राजांत मेळच्या संतोषाक अत्रेगून सर्गींच्या राजा कुशीं मेठां काडूंक आनी त्या राजाक व्हरूंक आमकां अडकळ हाडचें तसलें पाताक आमचे तान पयस दवरूंक तूं आमकां सोमेस्तांक आधार दे न्हय यमकोंड आमी विंसूंक बदलाक सदांच तुजें रास आमी विंसूंक तूं आमकां फावो कर हें मागणी आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान Masang Kristacha di amkam bodlon Abba Bapa sergincha ge undo gewai Rakta masang Kristacha di amka bodlon undia vaina संगी di amka सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणार आम्ही तुका दिनवासता तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय बोबूंड आमी तुका भेटयता प्रितमेन दिल्यान मनशांच्या वावरण केला तो आमकां जिविता सवंड जातलो सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासता आनी तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय हो दाकांचो वायन आमी तुका भेटयता दाखवालेन दिला आनी मनशांच्या वावरान केला तो आमकां आत्मीक पिवन जातलो म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात कणवळ्या देवा आमी तुका ओपता तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे जावं तें आमकां सगळ्या देण्यांची निरंतरी वावती जर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं
आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आणि शासनांच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तै जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारे मुरयेतावन जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून ससणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवंत जावन ससणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परेन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुड परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो पुर्वसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव पार मुरये देवाचे मे सांगाती, भगेवंत जुसे तुजो पती, भगेवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडवंदराचे आज्ञा मनांत धरून ताणस शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवर चलयताय ससनांच्या ससनांक. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शिळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती निजावन सुभागे. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा आमच्या आत्म्यांच्या तशेंच कुडींच्या सोर वायटांक ओ क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक ओकोत जावं. जशें हे रितीन जेजूचें मरण संभ्रमन तांतूं आमकां वांटो मेळ्ळा तशेंच सरकार ताच्या वैभवान ती आमकां वांटो मेळूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.